जे मासाचे ढिगारे हाडणारे मनीस आसा हांचेर कडक कारवाई जावपाक जाय. प्रत्येक किला फाटल्यान 50 आनी 70 रुपया कमिशन घेणारे जे एजंट हांगा भोंवतात हांचेरूय कारवाई जावपाक जाय. आनी खंय तरी लोकली आपलो दरारो आसा म्हणून जो मनीस गायेच्या मासाचेर जो आपल्या फॅमिलीक आनी हेका पोसता हांचेर तर कडक कारवाई जावपाक जाय. ना हांवें 2 दिसांचो अल्टिमेटम दिला, 3 दिसांचो अल्टिमेटम दिला, सॉरी. जर जायना ह्या इतक्याय मनशांचेर जर कारवाई जायना जाल्यार ह्याच दारार ह्याच गेटीर उबे रावन तुमकां हांव परत व्हिडिओ घालतलो आनी त्या दिसा संपूर्ण गोंयचो बजरंग दल कुळ्यां पुलीस स्टेशनार येयल्लो आसतलो. इतकेंच हांव विनंती करता, हांव रिक्वेस्ट करता, जेन्ना तुमकां जर ही कारवाई जायना आनी आमची मेसेज पळोवपाक मेळ्ळी जाल्यार सगळ्या लोकांनी त्या दिसाक कुळ्यां पुलीस स्टेशनार येवन कुळ्यां पुलीस स्टेशनार चक्का जाम ह्या रस्त्यार करून दाखोवपाक जाय. कारण गायेच्या जिवना गायेच्या अस्तित्वाचो हांगा हो प्रश्न आसा, हांगा कोणाच्या मनशाच्या खातीर न्ही. इतकेंच सांगता, आमी अल्टिमेटम दिल्लो आसा पुलीस डिपार्टमेंटाक 3 दिसांचो, कुळ्यां पुलीस स्टेशनाक सॉरी. आनी जर तर पुलिसान आमकां एश्योरन्सय दिला.